गोंयभर चर्चा आसा नोकर भरती घोटाळ्याची. नोकर भरती करतना एकूच मतदारसंघान कित्याक, पुराय गोंयान कित्याक ना, असो आपाचो प्रश्न. आपाचे गोंयचे निमंत्रक राहुल म्हांबरेन म्हापशा जिल्लो हॉस्पिटलान नोकरी एकाच मतदारसंघान दिवपाचें कारस्थान चल्लां तें उक्ताडार हाडलें. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. सगळ्या गोंयभर चर्चा आसा ती जॉब स्कॅन्डलाची. एक तर एका विधानसभेन जॉब दिता किंवा एक पयशे घेवन जॉब दिता. आज म्हापशा कोणाक मेळपाक गेलो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तेन्ना गर्दी दिसली. जेन्ना चवकशी केली तेन्ना कळ्ळी, वाळपय जे विधानसभा क्षेत्र आसा आमचे हेल्थ मिनिस्टर राणेचे, त्याच भुरग्यांक प्रेफरन्स दिवन तांकां हांगा फिटनस सर्टिफिकेट आपयले. तेन्ना एक प्रश्न, सादो प्रश्न उरता, तांकां जॉब दिला कांय हरकत ना, पण फक्त वाळपयच्या भुरग्यांक कित्याक, म्हापशेच्या भुरग्यांक कित्याक ना? किंवा दुसऱ्या विधानसभेचे जे भुरगे आसा, तरणाटे सगळे शिकिल्ले आसा, तेन्ना एकाच विधानसभेक प्रेफरन्स कित्याक, हो प्रश्न पयलीं येता. तेन्ना मागीर कळटा की बाबा, हो आमदार जो आसा फक्त आपल्या विधानसभेचे पळयता. जरो हेल्थ मिनिस्टर आसा विधानसभेचे पळयता. तेन्ना एक चवकशी करपाक जाय मुखेलमंत्री की हो हेल्थ मिनिस्टर जो आसा तो फक्त वाळपय पुरती काय गोंयचो? ताणें सगळ्या भुरग्यांचें हित पळोवपाक जाय. म्हापशेच्या आमदाराक हांव तसो प्रश्न करता, तुका दिसता, ताका दिसना काय म्हापशा कोण भुरगे शिकिल्ले आसा, हेल्थ डिपार्टमेंट काम करपाक फिट आसा काय ना ते? तो वगी कसो रावता? ताणें सरकारान हे प्रश्न विचारपाक जाय. ताजो बीजेपीचो तो संघटनान कितें तरी आसा, ताणें ते संघटन नाल्यार सरकारी माफियान वचून विचारपाक जाय पातळेचेर, कित्याक म्हापशेच्या भुरग्यांक कित्याक डिप्रायव करता तो? Then he is a fit to be MLA of Mapusa ते जालेच. तशेंच वाळपयचो हेल्थ मिनिस्टर आसा, let him be a MLA. तो हेल्थ मिनिस्टरान कित्याक वावरता if is not able to resolve problem of the youth of Goa and is only restricted to Valpoi? Is not fit to be a minister also over there. Sir, PWD स्कॅमाचे जे आशिल्ले तातून होल्डार दवरला सगळें. So why do you think it the jobs in health department are not, CM is not acting on this? There is always a different जुगलबंदी between health minister and CM. सगळ्या गोंयच्या लोकांक खबर आसा. खरेंच सीएम जर धाडस आसा, if is not a puppet CM, if he has got the guts, he has to inquire, a same committee has to form to inquire into this scandals of health department. हे लॉंग पेंडींग आसा. जीएमसीन जॉब जालेच, पण जीएमसीन जे प्रोक्युरमेंट जालें कोविडच्या टायमार भरमसाठ रेटीन, आमी ते मुद्दाम हाडला. ऑक्सिमिटर जो पडटा 600 रुपया, तो 2500 रुपयांक घेतला. CM has no guts. Vishwajit Rane ATM blackmail करता, आपली 10,000 करोडची बिलां, 100 कोटीची दिसता, 100 करोड बिलां आपली क्लियर कर म्हणून. Sawant obliges to him without any inquiry. So same thing over here. If Sawant has the guts, if he is not a puppet CM, let him initiate the same inquiry. Aam Aadmi Party demands an inquiry on this jobs thing in the same manner it was done for PWD.